सांगें कुर्डीच्या वाडे बंदरार बेकायदेशीर रेंव काडपाची कामां चल्ल्यात असो आरोप थळाव्यांनी केला. राज्यांत रेंव काडपाचेर बंदी आसा तरी लेगीत भायले कांय लोक बेकायदेशीर रित्या रेंव काडटात. संबंदीत प्रशासनान हाचेर पुराय आडनदर केल्या असो आरोप थळाव्यांनी केला. बेकायदेशीर रेंव काडून पयशे खावच्या परस रेंव काडप कायदेशीर करून येता तो महसूल सांगेच्या विकास कामां खातीर वापरात असो सल्लो सुजाण नागरिकांनी दिला. जी पळय ही वाड्या बंदरार ही रेंव काडपाक चालू आसा, ही कितलो तेंप जाला ही रेंव काडटा. आनी ती काडटा कोण? जे पळय मायग्रंट लोक आसा पळय हे भायले, ते काडटा. आतां ते भायले लोक काडटा आनी त्याच मास्टरमायंड कोण काडपा लायता ते आमकां खबर ना. म्हणटकच हो कोण काडपा लायता तेजी चवकशी कोण करपा जायी? एक तर पुलिशेन करपाची, नाल्यार मामलेदारान करपाची, नाल्यार एक डेप्युटी कलेक्टरान करपाची. तीन. आनी दुसरी म्हणल्यार हे पळय न्हंय म्हणल्यार कोणा पडटा? न्हंय म्हणल्यार ही एरिया कोणा पडटा? डब्ल्यू आर डी पडटा. हेचो ओनर कोण आसा पळय न्ही, मेन न्हंयचो ओनर कोण आसा? डब्ल्यू आर डी. कितें त्या डब्ल्यू आर डीचो एई जेई हे कितें करता? हेंगे लक्ष ना काय हेंकां गन फूल मेळटा? एई बी गन फूल मेळटा म्हणून तुमी तांकां काडपाक परमिशन दिता अशें आमकां दिसता. म्हणटरी हेणी येईन जेईन हेजेर हेजे पयलीं ते थंय कंप्लेनूय जाल्ले कडेन आसा, कंप्लेनूय जाल्ले कडेन आसा अशें म्हणून आमकां आयकोंक येयलां. म्हणटरी कंप्लेन जाली जाल्यार पावली खंय कंप्लेन? म्हणटरी हेजेर येईन जेईन लक्ष घालपा जाय आनी संबंदीत खातें पळय कोण आसा प्रशासन तेणी लक्ष घालपा जाय. आनी हे हो वेवसाय चलता इनलिगल वेवसाय तो थांबोवपा जायो. तो लिगल करा मरे, लिगल करा आनी तेजी रेवेन्यू कितें येता तो गोवोरमेंटा वचोनी. आनी ते गोवोरमेंटा रेवेन्यू गेलो म्हणटकीर त्या रेवेन्यूवाचो थंय डेवलपमेंट जावनी मरे. सांग्या वयलो रेवेन्यू जर असो हें काडून गोवोरमेंटाक गेलो जाल्यार गोवोरमेंट तेजो डेवलपमेंट करूं न्ही. हो बेश्ट बेकायदेशीर तुमी कशें करूं न्ही, कशें करूं खाता तर रे? आं, गन फूल दिली म्हणटरी तुमी कोणाकूय करूं दिता? हेजेर प्रशासनान दखल घेवपा जाय आनी कितें म्हणटा तो न्याय दिवपा जायो.